I'm Cynthia Negredo, Confraria member, Santa Ana Firgos, Santa Ana Telauli. आज एक वर खुशाल खाचो दीस आमकां आमचे ये फिरगोजेन बागेव दानाची परब. आमची ही परब फामाद चोड आनी चोड ह्या नांवान की तवशांचें फेस्त म्हणून. तवशांचें फेस्त ह्याच नांवान आनी बागेव दानाचें मोजोत मागूंक जायतो जायतो लोक येता हांगासूर. आनी भुरग्याचे देणे तशेंच तरणाटे आपणाक एक सांगाती मागता. आनी तशेंच जायते जाणां जायते भाशेची देणी मागून भगवंतानाची देणी फाव करून घेतात. आमकां ही एक व्हड खुशालकायेची खबर कशी की लोक परत येता आमकां सांगूं की आमकां देणें फाव जालां म्हणून. चड आयच्या दिसा सगळ्या आमच्या गांवच्या लोकांच्या नांवान तशेंच आमच्या फिरगोजेच्या कमिटीच्या नांवान आनी आमच्या पादरीगाराच्या नांवान हांव सगळ्यांक अनुनीत परबीं दिता आयच्या फेस्ताची. आनी सजमता फुडल्या वर्सा आमकां ज्या दोबाज्यान आमी परब करतालीं त्याच दोबाज्यान भगवंतानान फाव करूंक आनी जायत्या भावार्थ्यांक जीं येवंक सोदतात आपली बेट भगवंतानाची पुरी करूंक मागलेले उपकार पुरे करूंक. सो तांकां फावो जाल्यार पुरो म्हणून फुडल्या वर्सा तरी सगळें बरे भशेन जावंक आमी आवडटा. Father John C. Pereira, ex-parish priest of the church for 8 years, last 8 years. Now I'm transferred to St. Jesuit Island. Egojing Zaita Loketa, Tosha Festamon. Tosha Festamular, Angon Kurpak, Burginaiti, Makta, Satanang Burgan Aslan Kadis Vasan, Devantaka Burgan Pawakale, Munia Purtis Vashin, Tomai Pipin the Minin, and Toshki and Mak Burgandi. This is what it. तोमाय कुलेर दा मुयले कुलेर गे आनी म्हाका एक फुडाचो पार्टनर दी. तोमा उरी दा मारीत फुडाचे पार्टनर म्हाका दी दुसरी अकोल. आनी हे भाशेन काम जाले उपरांत अकोल येवन आपलें कांकणाचो चुडो भेटयता सायबिणीक. तर आज ही परब केल्या लोक पॅनडेमीक आहा देखून कोविडाक दुयेंसाक आहा लागून लोक चड ना पूण तरी आसतना लोक हांगा आयला. तर जाय तो लोक येतालो पण आतां मातशें उणें जालां. तर ही गोस भेटयल्ली आहा सांतानाक व्हडली ही गोस. आनी आज करीत भाशेन देवान आमकां आनी आमचे बेसांक घालूंक मागता. मुलां वाटी हिंगाच घाल वाटे फुला